मग अशा दिव्यवाणी वीक्षकांनो, तुमका समेस्तांक विनोद गंगवळेचो प्रणाम। आज एका खेरीत उद्देशान एका विशिष्ट जाग्यार आमी हांगासर सांगता मेळ्ळां। येदोळच आमच्या चॅनलाद्वारे म्हज्या जिवितांतली मेटा एक अपुरबायेचे कार्यक्रम सादर करूंक आमी येवजण घाल्या। आनी ह्या विशेष रितीच्या येवजणेक आमचे संगी एक महान व्यक्ती ताची सेवा तो दिवंक मुखार आयला। आनी आज त्या व्यक्तीच्या घरा ताका एक सरप्राईज विजीट दिवचे खातीर आमी हांगासर जमल्यांव। आमच्या तर्फेन हांगासर आसा म्हजो मित्र मानेस्त रोशन मारता। तो एक फोटोग्राफर, एक लेखक, एक शिक्षक आनी तशेंच एक उंचलो कार्यनिर्वाहक। आज आमचे संगी त्या व्यक्तीची बोगणा तुमचे संगी वांटोवन घेवंक आमचे संगी तो हाजीर आसा। आनी तशेंच आनी एकलो म्हजो मित्र हांगासर आसा मानेस्त रॉनी क्रास्ता, सिंगर, MC। ताणें साबार रितीनी ताची सेवा दिला कला क्षेत्रांत, ताणें ताची सेवा दिल्या। तो एक फामाद MC, तो एक गायक, तो एक नट, तो एक लेखक आनी एक निर्देशक। अशें आज आमी तेगी सांगत मेळ्ळें ह्या महान व्यक्तीच्या घरा एक सरप्राईज विजीट दिवंक आयला म्हण हांवें येदोळच सांगलें। हें विजीट केवल एक सरप्राईज मात्र न्ही, त्या व्यक्तीची एक व्यक्तित्व कितें आनी तो व्यक्ती कोण आनी ताच्या पटली जिवीत आनी प्रस्तुत जिवीत ह्या विशयांत एक झळक तुमच्या मुखार दवरूंक आमकां व्हरतो संतोश भोगता। आनी तो व्यक्ती जावन आसा कोंकणांतलो फामाद कार्यनिर्वाहक मानेस्त जूड नरोन्ना। हांवें येदोळ सांगलें कोंकणांतलो फामाद कार्यनिर्वाहक, TV कार्य सलोन वरचो एक उंचलो निरूपक, युवा मुखेली, एक लेखक, विविध तालंतांचो पुंजो कोंकणांतलो फामाद कार्यनिर्वाहक अँकर जूड नरोन्ना हाचे विशांत आज तुमकां एक मोटवी झळक दिवंक आमकां वर्तो संतोष आनी वर्तो अभिमान आमकां भोगता। तर बाब जूड नरोन्नाच्या जिणे विशांत आमी जाणा जाव्या। आतां आमचें हें पैण बाब जूड नरोन्नाच्या जिविताक आरंभ जाता। नमस्कार जूड बाब। देव बरें करूं तुमकां तें गाय की म्हाका बारीक खुशी जाली घाल्या म्हळ्यार सरप्रायज विजीट मार तुमी हांगासर आयल्यात आनी ती म्हज्यात घरा आयल्यात। काल सांगचें बगणांत येना म्हाका कितें जावं दी तुमकां पयल्यान पयलें देव बरें करूं म्हणटा हांव। आज आमचे वीक्षक वरत्या आतुरायेन राखोन आसात। आज आमच्या कार्यक्रमाचो पयलो आंकडो आमी एक वरत्या प्रायोगीक रितीर म्हणले बरी आमी आरंभ करूंक सुरू केल्या। देखून ह्या कार्यक्रमाची सुरवात वरत्या संतोषाची जावच्या खातीर आमी तुमच्या घरा एक सरप्राईज विजीट दिवन आयल्या। देखून आमी आतां एकामेकां वरत्या रितीर खुशालायेन थोडो वेळ खर्चुया आनी तशेंच आमच्या वीक्षका संगी तांकांय तांची मनां आमी दादोशी करया। म्हाका केदाळाय कार्याक हेरांक स्वागत करूंक गोत्तू। आज तुमी म्हाका स्वागत करताना एक तर खालें म्हणटा तें एक भिरांती बस दिसता, पूण खालें जावन दी आमच्या ह्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या सकळ विशयाक हांव आज परत स्वागत म्हणटा, म्हज्या लेखारी स्वागत म्हणटा आनी तुमकां पयल्यान पयलें हांव तुमचो उपकारी आवडटा तुमकां। देव बरें करूं। तर आमचे वीक्षक राखोन आसात, जिविताच्या यादीचें पैण आतां आरंभ करया। खंडीत जूड, तुका फाटल्या 20 आनी 8 वर्सां तां न्हू हांव वळखतां आनी आमी दोगी इश्ट जावन आशिल्ल्यांव आनी तुका हांव देडो जावन आसुल्लो आनी म्हज्या काजाराक तूं कार्यनिर्वहन केलाय आनी साबार पोटी हांव वेंडुरांत तुमच्या घरा येवन रावला आनी हांव चिंता आमच्या इश्टागात कड्डीस जावन न्हू वर्सां गेल्ले बरीच मोठी जावन येता आनी प्रत्येक जावन तूं आतां TV अँकर, एक बरो कार्यनिर्वाहक तुजी वळख म्हाका आसा, पूण जाल्यारय आमच्या वीक्षकांक तुजी एक वैयक्तीक वळख ना। तुज्या बळपण जिविता विशीं एक थोडीं कितें तुजी बोगणां आसात, थोडीं कितें चिंतपां आसात तें आमच्या वीक्षकांक तुवें सांगीत गी। खंडीत म्हाका कित्याक म्हळ्यार हांव जल्म आल्लो वेणूर म्हणलें एका ल्हान चडलेन। म्हज्या आनाचें नांव सिरील नरोन्ना, देवादीन जाला तो, पूण माया आसा क्रिस्तीन नरोन्ना। एक व्हडलें कुटुंब आमचें, म्हज्या आनाचें आमी आन आनी माय म्हणचें, आमी 12 जाणां भुरगीं, तांतू हांव निमाणो, तांतू तेगा जाणां सरल्यात, एकले चेडूं 2 जाण चेरके सरल्यात, आतां 5 जाणां चेडवां आसात आनी 6 जाण आमी दादले आसा। तितून बरें कुटुंब आनी हांव 2000
जानेवारीच्या 17 गीता लागी काजर झालो आणि आता म्हाका नी गीता म्हाका एकला म्हणू जायना आमका चरको भुरगो आसा प्रज्वल नवरून आता तो फायनल इयर BBN तो शिकते आसा आणि यत्तगरांत म्हजे आणि प्रज्वजी वस्ती आणि हांव चिंता पटल्या 17 वर्सां धांवन सेंट पॅट्रिक हॉस्पिटल खंय तें आमचे वॉटरफोर्ड आयर्लंडांत म्हजे व्हंकलेची वावर आसा ताका गोवमेंट काम मेळ्ळां देखून दावा करगां कित्याक आमचो दिसपोरतो ग्रास ताज्या वावरांत आनी म्हज्या वावरांत मेळटा खंडीत जावन हांव तुमकांय पयल्यान पयलें देव बरें करूं पूण कित्याक तुमचो मागणो असो स्पिरीत म्हजे तें आसा जेवडा विशयांत हांवें आयकलां मस्तू आयकलां आनी तूं एक ल्हानसो विशय काल म्हळ्यार तूं ल्हान आसतना घागरो चड्डी घालून भोंवतलो म्हणून गांवांत हांव आयकलां आतां हे घागरो चड्डी म्हळ्यार खालें हाचे विशयांत एक थोडी विवर आमकां दिवयेत गी तुवें घागरो चड्डी म्हळें घागरो चड्डी म्हणून तशें घागरो आनी चड्डी घालनात तशें न्ही तशें म्हणल्यार आतां दट्टून आनी गेल्ली चड्डी जायनाटल्यार मागीर आमकां मेळटा हांव ल्हानसो न्हय तांकां जायनाटलें म्हाका मेळटाली पिन करी मेळटाली थोडी पटी तशें म्हळ्यार ती घागरो की चड्डी म्हणटा ती व्हडली जाल्ल्यान थोडी पटी घागरो बरी दिसताली आनी ताका बोल सोडले आहले आनी इतल्यो बियो हेणेय बोरण्याच्यो तेणेय बोरण्याच्यो म्हळ्यार आमी कोल बियो काजूच्यो बियो काजूच्यो बियो आमी म्हळ्यार काडच्यो सोडच्यो न्ही आमी काडच्यो मेळ्ळ्यो काडच्यो आनी मागीर आयस कँडी खावंक करच्यो म्हणजे आनी एक सवाल तुका फाटल्या चिंता लागला की 20 आनी 8 वर्सां हांव पळयता 20 आनी 8 वर्सां हांव तुजे ते एक विशिश्ट गूण म्हाका पळोवंक मेळिल्ले 20 आनी 8 वर्सां पयलीं तुका हांव कसो पळयता त्या तुका हांव चिंता 22 ऑर 23 इयर्स त्या तर तूं कसो आसलोय आतांय तस्सो गूण तस्सो स्वभाव तस्सो मोग तस्सो मैपास आनी तिस दयाळाय तुज्या लागीं आसा तुका कशें हें साध्य जालें इतलीं वर्सांय तुजें एक चिंता पळोवया उलोवणें बदलण जावं ना जावं पूण आज तूं तुका गजाळ मेळटा ना तुज्या लागीं पयशे नातले तो जाल्यार तूं व्हडलो ग्रेस्त मनीस न्ही पूण आज तुज्या लागीं सकाळी आसा पूण ती दयाळाय ती भोगणां आतांय तुज्या उतरांत आमकां पळोवंक मेळटात ही कितें हें कशें तुका साध्य जालें ना आळे दुबळी काय ल्हान तावन काय म्हज्या कुटुंबांत वेणूरच्या कुटुंबांत दुबळी काय नातिल्ली तें जाय तितलो जागो आतांय आसात आनी देवाचे दयेन हांव जल्मतना म्हज्या बापाय कडेन व्हडली आस्त आसली बदीक आसलें पुरो आसलें पूण म्हाका 17 वर्सां प्राय भरतना एक एकत काले आमचे होगडावन आयलो म्हजो म्हज्या आना आमी आनान म्हणचे आन होगडावन आयलो जाल्यारय म्हज्या मायेन काडिल्ले कश्ट आसात पळय तिजी ती पाती न्ही तिजें तें हार्डवर्क तिजें तें एक डेडिकेशन आमी म्हणटा थंय पळोवन हांव मागीर पळोवन हांव शिकलां आनी म्हज्या भाव भयणीन केल्ली सेवा तांणी केल्लें बरें पळोवन तशें म्हणटाना एक पटी जल्मताना आमचे कडेन ते ग्रस्तकाय आसले रे मागीर खंय मोदे दुबळी काय आयली मोदे तेदा माई आमच्या घरा तोटांनी आसलें पुरो आसलें पूण माई काले करताली थोडी पटी मुखार घराचे एकल्या भटाचें व्हडलो जागो तांकां थंय वचून कामां येताली माई कामां घेताना मायेन काले करचें तिका दनपारां जिवंक दितात जिवंक दितना ती जिवी नाटली माई थंय पोणोस दितालें मायेन पोणोस खावन मेळ्ळो ते जेवणाच्या बदलाक तो तांदूळ आण आमकां बसला आनी ते कश्ट मायेचे हांवें पळयल्यात आनी आनान इल्लोसो पयसो आमचे कडेन आसलो जाल्यार भयणीन काडले कश्ट मायेन काडले कश्ट आज देखून कोणीय एका आवय बापायच्या विशयांत निर्गतीचे विशयांत कोणी उलयल्यार म्हाका मस्त दूख येता देखून आज तिजो गूण पळोवन आनी हेरांक पळोवन आरे तूं काय जाल्यार पळोवन सकाळ तुमकां पळोवन हांव शिकलां देखून व्हडवी काय ती शाश्वत न्ही दुडू तुका शाश्वत न्ही हांव कितले की पटी म्हणटा म्हाका एक पटी उडास येता हांव सभार कार्यांक गेल्ल्या वेळार ते लास्टाक आमी जेवंक घेतात तुका कोत्ता तुमकांय कोत्ता जेवंक घेचें जेवंक घेतात थोडी मस्त जाणां थंय दुबळी येतात दुबळी येतात अण्णा येना तर कोडी म्हणून म्हणजे थोडे ते जेवंक दिनात तांकां खावंक दिनात थोडे म्हणटात मान्यावर भायता रे म्हूण म्हाका निज्ज दुखता कित्याक म्हळ्यार ते जिवीत कित्याक म्हळ्यार एका मनशान आशेवचें एक उंडी शिताक कोणी जावन येतो ग्रेस्त जावन दी दुबळो जावन दी पूण तसल्यांक पळोवन हांव शिकलां देखून आज आमच्या कडेन कली व्हडवी काय येवन दी कली पयशे ग्रेस्त म्हणून हांव सांगता हांव आजुनूय मिडल क्लास येत पूण देवाक सांगता ते गूण आज पाळिल्ल्यांत हांव इल्लो भडबड मनीस म्हणटा थोडे म्हळ्यार थगडबेच्चा म्हणटात म्हणटा तूं वत म्हणटा तोय म्हणटा आसता पळय तो थगडबेच्चा म्हणटात थगडबेच्चा म्हळ्यार आसले आसले बरें सांगता हांव दाक्षिणंत ना कोणाक बेजार जाता कोण म्हजे कडेन रागार जाता बट तेच व्यक्ती म्हजे कडेन पत्ता मोगार पडटात कित्याक म्हळ्यार म्हज्या त्या गुणाक देखून तुवें कितें फार केलें तुवें सारलें म्हजे कडेन ताका म्हजी जाप तुका मेळ्ळी म्हणून हांव चिंता जूड म्हजी आनी तुजी इश्टागत कशी आसा कशी वाडली हें तुका आनी म्हाका कोत्ता आमच्या विशाकांक तितलें कांय गोत्त आसतना जावं पुरो पूण हांवें एक तुजे सवाल करचें तुजें बाळपण म्हळ्यार तुजें प्राथमीक शिक्षण मोस्टली वेंडुरान जाल्लें वय ताचे उपरांत तुजें हायस्कूल शिकप एलुशेशन केल्लें तुवें वय ताचे उपरांत तुजें डिप्लोमा तुवें परत वेंडूर ITN केल्लें न्ही PUC हांवें जैन ज्युनियर PUC थंय केलें जैन कॉलेजींत मोडबिद्रींत
त्या उपरांत हें पुरो तुवें शिकप आटव न्हू त्या उपरांत तुवें एक वृत्ती विंचली कसली वृत्ती इलेक्ट्रिकल वृत्ती हय हाचें डिप्लोमा तुवें खंयसर केल्लें वेणुरांत केल्लें वेणुरांत केल्लें त्या उपरांत तुवें एक शॉप गेलें न्ही गे हय त्या उपरांत तुवें मस्तू तुजें टाटा कंपनीक जावन ती रिलायन्स कंपनी तुवें मस्तू तांचो मेन्टेनन्स वावर केलें आनी कितल्या गी घरांक तुवें वीजाचे वीस रुपयाचो एक कलम म्हणटात तें एक काम करून तुवें त्या सकड घरांक एक उजवाड दिलाय आतां तुजे कडेन तुज्या जिवितांत कसलो उजवाड ह्या सकड विशयांत आटापून आसा तुजे म्हजे एक सवाल तुजे कडेन कित्याक म्हळ्यार म्हजें शिकप जाल्लेंच हांव मँगलोर आयलो मँगलोराक आयिल्ल्यान तेदळ हांव चिंता जुलियरान हांव काम करनासलो एक वर्स हांवें काम केलां एक काम करतना म्हजो भाऊ म्हणलो तुका मँगलोरांत रावल्यार तेदें व्हडलें तुका काल म्हळ्यार तुका नॉलेज मेळना इलेक्ट्रिकलांत प्लंबिंगांत आनी नॉलेज मेळ्ळें जाल्यार एक समथींग तुवें किमणी एच्यो करची जाल्यार पयस वचचें तशें हांव तीन वर्सां बॉम्बे गेलो आनी थंयसर गॅब्रियल इलेक्ट्रिकल कंपनी म्हळ्यार एका कंपनीन हांवें काम केलें तो म्हजो गॅब्रियल हय बॉम्बे पावलाय बारीन आवडटा गॅब्रियल ते म्हळ्यार गॅब्रियल म्हळ्यार इंग्लीश अंत गॅब्रियल म्हळ्यार कोंकणी अंत पण नासून तुमी इंग्लीश मनीस ओके तशें म्हणटना हांवें शेत उलोवचें आमचो दक्षिण ना तशें म्हणटना थंय हांवें कामाक लागताना थंय व्हडल्या व्हडल्या फिल्म स्टारांचे जावन दी व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांचे जावन दी व्हडल्या व्हडल्या ग्रेस्मसाचें काम मेळटालें बट फस्ट म्हाका हांवें डिप्लोमा करून गेल्ल्यान त्या धन्यान म्हाका इल्लो बरो सांबाळ दिलो आनी धाडटो सो इल्लो वळखीचो पूण म्हाका सत्ता काम करता तेदळां थंय काम करता म्हळ्यार हांगाच्या कोडियाच्या कामाक आनी बॉम्बेच्या कामार दीस रात फरक तेंकां थंय शिकलो व्हडलो व्हडलो मनशां हांव मेळ्ळो जाल्यार पयसान पळोवचें हांवें कोणाडे फोटो काडूं सांग मोबायलीन आसले थोडा पयशे येना खंयचे येना पूण थंयसर काम शिकोवन तांचे टुमिंगल जावन मागीर म्हाका बघले ते ताळे म्हजी इल्ली भलायकी पाड जाली धाडटो म्हणलो रेमी धाडटो म्हणचे म्हजो व्हडलो भाव तो म्हणलो हांवें सांगलें धाडटो हांव कोडियाळ पाटी येतां आनी म्हळ्यार तशें हांव पाटी आयलो कोडियाळ परता घेवन अमरदीपान हांवें काम केलें सद गजाल काम केल्ल्यान लज ना आमी बुऱ्यांकान काम केलें आमचें केंत कोणचें सिमेंट भरचें तें ताळाल एकल्यान म्हाका सांगलें उडो आसा हांव एका एका व्हडल्या बिल्डिंगान काम करतालो काम करतना तो मनीस थंय एकलो एकलो खाले ते फॅब्रिकेशनाचें काम करतालो केदाळे तो म्हाका पळयतालो म्हणजे येवनची स्टायल कशी की म्हळ्यार येवनचे पिक्चर एक्टर बरी खंयचे म्हळ्यार बरी जिन्स बरें टिशर्ट ग्लास आनी घालून बायकार येवचे उस्तूर दवरचे शिदा खोणचेंत तो कसो दिसता की म्हळ्यार तुमी तांच्या डिसरचे देखून तो म्हणटालो की म्हाका उडो आसा आजुनी एक बारी एक वासो त्यो घाल्याक म्हळ्यार तो सिजियस आसा पळय सिजियस ताजेर वचून सांगता की तो मनीस ताजें नांव नाका तो म्हणटा की तो एकलो कोणटा सायब इलेक्ट्रिकल काम करता आनी सांजेर वचून बेंद रोलान लायव पुटुल्ले बरी उलयता म्हूण हे देवा म्हजे ओ लायव पुटुल्ले बरी उलयता म्हणटा आनी सिजियसाक कुडलें कळ्ळें आनी सिजियस म्हाका ताणें कॉल केलें असो असो तुजे विशयान एकलो म्हणटालो म्हणून पूण लोक उलयता बट ताज्या फाटल्यान म्हजें हार्डवर्क आसा हार्डवर्क आसा हार्डवर्क कित्याक म्हणटा आज तुवें रिलायन्साचें काम केलें टाटाचें काम केलें कोणाचें काम केलां म्हळ्यार ताका एक निदर्शन केलें की म्हळ्यार तेदळ के रामा म्हणलो आसलो आमचो टेलिकॉम असो वय बारीक जनरल मॅनेजर जावन ताज्या ऑफिसांत एक धाकटें काम आसलें तेवें हांवें असो सॉल्व करून दिलें सॉल्व केल्ले वेळार तो इमिडियट म्हणलो निमगे नम कंपनी तुम बरतात मँगलोरली अदु माडलीक आगतद म्हणून त्या व्यक्तीन म्हाका तें काम दिलें आनी हांवें सगळें मँगलोरान मेंटेनन्स करनासलो तेदळ वो पुणे गेल्लो अशा कंपनीन जाल्लो म्हाका वो मेळटालो बट म्हाका तेदळ वो कोण म्हाका ओळखना म्हळ्यार मस्तो वर्सांक पयलो विशय पूण हाणें काम केलां आनी तेदळ हांवूय काम करतालो सगळें मेळट आनी त्या दिसता म्हज्या जिवेतांत एक उजवाड आयलो म्हजे कडेन तें बदलावण आयली हांव इल्लोसो दूड गळूंक सुरू केलें आनी आज थोडीं वर्सां जालीं कित्याक म्हणलें मागीर सांगता तुमकां जूड तुजें एखादें जिवीत तुवें आराम करता आसतना गीताची तुका कशी ओळख जाली आनी तुमच्या खासारी जिविताचे तो अनुभव कितें म्हणून आमकां सांगल्यार तुवें बरें आसलें हांव तेदळां इलेक्ट्रिकल काम करतालो तेदळां एका प्रोग्रामा म्हाका कोणें की हांव चिंता मस्तो वर्सां पयलो तो विशय हांव चिंता आमच्या खासार जावन 22 इयर्स जाली आमी 3 वर्सां मोगार आसल्या तशें म्हणटाना एका खंय बोंदलांत एक प्रोग्राम जालें तशें हांव प्रोग्रामाक गेल्लो ताका पळयलें पळयतना इल्लें बरें म्हूण दिसलें म्हाका तशें मागीर तेदळां म्हजे कडेन हांव चिंता बायक आसलें की ना उरता खंय बसार येता ताका पळयलें हांवें मागीर तत्त बसार वचून हांवें ताका प्रपोज केलें बरी कागद भरून ताका धाडलें म्हाका तुजेर मोग जाला तुका मोन आसा की ना गी म्हणून मांडोले तवळे तशें म्हाका भेय दिसता एका काळ जावन भेय दिसता की काही नाका म्हण जाल्यार इन्सल्ट भेय दिसता म्हण बट ताणें म्हाका लायक केलें आमी एकाद्री फारका की म्हणजे मेळ्ळ्या मेळ्ळे दीस हें काली की ते दाळींब आनी ब्रांड आयला कितें काव्या म्हण तूं घाल म्हणटा तशें पिडेस न्ही सायबा घडटालो काल आसा पिडेस तशें काय ना तशें हाडलें अर्दे केलें अर्दे घातर मागीर खालें आनी काडलें आनी उडयलें
हमें फस्ट तक जोर गेले काय लागत उडयता तक पैसे दिलात तू ये पैसे तू गोळून तुझे पैसे पैसे तो तू आणि त्या दिवसा ज्यूस आणि पिवर पूरा पियला मी तक जोर केले हे दुसऱ्या समुटा तू बार विचित्र मनीस ते उडेल्याक जोर करता नाही उडेल्याक जोर कर पाड कर नका खंयची वस्तू पाड जावन जो ती बट त्या दीस ताणे म्हाका कित्याक म्हज्या जिवितान म्हाका दिवंक सुरू केल्ले गे खावचें जावं दी पिवचें जावं दी नुडू जावं दी स्टील टुडे चेडवांक उरले खावयतात म्हणटात पयशे म्हणा म्हणटात तशें म्हाका गोत्तना बरो पेपर म्हणटात बट येदोळ म्हणसर हांव म्हणटा गीतान म्हाका दिला शिवाय म्हज्या तान तें ताणें कांय जी आशेव घेना ते देखून आज ताका हांव आज खंडीत जावन सकड्याक दिलीत म्हण म्हजे वकाल न्ही ताजे तसली उरली हांगी मळून दी म्हूण हांव आशेता जूड तुजें घर बांदून कितले वर्सां जालीं हांव चिंता 15-16 जाली 16 जाली 16 वर्सां आदीं इतलें मजबूत रितीचें इतलें उबरायेचें स्लॅब कण घेवन इतलें सुबेज डॅकोरेशन जावन इतलें सुबेज इंटिरियर जावन इतलें सुबेज कलर जावन इतलें सुबेज घर बांदूंक तुवें कोणाचें हॅल्प कण घेतलें कोण आर्किटेक्ट कोण घराचें आर्किटेक्ट म्हणल्यार एक्चुली आमचो के एन नाळवा आर्किटेक्ट आनी ताचो प्लॅनींग कोणाचें प्लॅनींग प्लॅनींग म्हणल्यार सत्य सांगायचें जाल्यार ह्या घरा भितरलें सगळें प्लॅन म्हजें सगळें प्लॅन ए टू झॅड प्लॅन म्हजे आनी ती स्टेअर केस दिसता पळय ती स्टेअर केस मात्र गीतान खंयी फिल्मान पळयली खंय उत्तर म्हाका म्हणलो म्हणाले ते म्हाका शेत जायचे म्हणून ताजे बट एलिवेशन आसा पळय ते इंजिनियर सो एसिस्टंट आसलो केनाळोचो ताज्या ऑफिसान बसून हांवें लगभग हांवें 32 प्लॅनां केल्यान आनी ती पुरा म्हण ताणें एकच म्हणचें जोड येरेक येल्लें इल्लें बडची येरेक पुरलो दिल्लें म्हळ्यार त्या प्रमाणे हांवें सांगलें हांकां रड्ड बेडरूम वंजी हॉल किचन ह्या हांकां लडा खास इज्जी म्हणटालो म्हळ्यार त्या प्रमाणे परिस्थिती इतली बरी ना इतली म्हजी हांव गोळटालो कित्याक म्हळ्यार म्हज्या एकल्या धर्मान सगळें जाय जाल्लें घराच्या भाड्यान दिजे आंगडेचे भाडें दिजे घरचो खर्च पळयचे म्हज्या कामाकार भुरग्यांचे हांवें सांबाळ दिजे तितलें म्हणटा कसतालें जाल्यारय तांणी सांगल्या खातीर हांवें तें प्लॅन केलें आनी तांकां बारीक खुशी जाली म्हजे प्लॅन तांचे एक्च्युली पळोवंक गेल्यार हांगा बेडरूम आसलें आतां आमी बसल्या जाग्यार बेडरूम आसलें हांवें सांगलें सर निकलां बेडरूम आमच्या कोरियार ना येन्ना टोपी इडी राट्टूंड देखून हांवें सांगलें 4 बेडरूम म्हळ्यार 2 एका सायडीन 2 एका सायडीन इल्लेशें वास्तू पयलीं हांव इल्लोसो फाती येतालो आतां हांवें देवाक मात फातींचें म्हाका तें वास्तू म्हणलें तें सायंटिफीक वय जाल्यार देवान बेसावन दिल्यार आमकां तेंत पावता तशें तें प्लॅन हांवें केल्लें आनी एक पावटी हांव विचारतां कोणी एकल्या किन्नी गोळीकारांची 2 पार्ट्यांक आयली सर इरनाला चित्तां इल्लोन जी एंकलें कोणी काडटोडु आयता प्लॅन म्हणजे इंग्ले कोणी प्लॅन करपा म्हणजे चलें ह्या इंजिनियर आत केन्ना हाडू म्हळें आरे इरना इल्लो एंकलें काडा बुडना म्हणलें पळय ताणें दिल्लो गौरव पळयल्यार हांवें काडिल्ल्या त्या बऱ्या कामाक न्ही इंजिनियर तत्तू जाल्यार ताणें म्हाका ते एक गौरव दिलो न्हय आनी ताणें म्हळें एंकलें इल्लो काडटा आयकोडली इरेन लेप्पो इरेक बरोड उणस माल पडून गेल्ली मनशां अजून येवना ती ते वडा पूण म्हाका एक खुशी काडल्या म्हळ्यार हांवें केल्ल्या सदनाक हांवें केल्ल्या वावराक कोणी तरी एकल्यान म्हणी बांदले न्हय 2001 ना तो न्हू 2009 आमसरी द बेस्ट हावजीस इन साउथ कॅनरा थांब तूं तांणी एसी सिमेंटान एक कलें हें केल्लें कलें एक सुबीत घरांक कोणाचें घर या खंयचें तुजें घरांचें बरो प्लेस वेस्ट जावं ना म्हणून थांब तूं म्हाका चिंत्ता 7th प्लेस मेळिल्लें आनी त्या दीस माया कोणें एक पार्टी दवरली आमी पार्टी म्हणून काल गेले एक कप्प आनी एक सर्टिफिकेट दिली आमी आनी कोणी व्हरचें ना न्हू एका सायडीन दवरलें आनी जेवंक गेलो म्हळ्यार गोत्ता कालें ती आसता घेवन पार्टी येवन पळयताना ती सर्टिफिकेट ना ते कप्पी ना बट ओडना बट हांवें येदोळ कोण्णाडे सांगून भोवंक ना म्हणजे बिसासाक कोत्ता म्हाका कोत्ता आनी इंजिनियराक कोत्ता आमी संतुश्टी मनशां आनी कोणाडे गाजोवन ह्या कोणाडे आमकां मेळ्ळा म्हणून ह्या कोणाडे आमी ओडपण उलो आमकां कांय जावना जूड तूं मंगळुरांत क्लास 1 इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टर जावन आसलोय आनी हांव चिंत्ता कुलशेखरान तुजें शॉप आसलें हांवें तें पळयलां आनी हांव चिंत्ता कुलशेखर बेंदुरांत तुजें सर्वीस आसलें एक सवाल कितें म्हळ्यार तुज्या ह्या व्याप्तींत तुका क्रिस्तांव समुदायाचे उद्यमी ह्या लोकांचो पाठिंबो कसो आसलो कार्यनिर्वहण क्षेत्रांत म्हाका क्रिस्तांवांनी भिरांकूळ सपोर्ट केला भिरांकूळ म्हळ्यार ते सांगूनच जायना कित्याक म्हळ्यार आज फाटल्या 27-28 इयर्स आतां हांव MC फिल्डान आसा जाल्यार एक मूट म्हाका शीट दिलां जाल्यार क्रिस्तांव लोकांनी ताका हांव केदाळे तांकां चेपे उगलता हांव केदाळे ओप्पल्ली उलोवंक व्यक्ती आनी तांत पुटीत ना तांत पोट मारूं सादत ना कित्याक म्हळ्यार हांवें कार्य हें करचें क्रिस्तांवचें मात्र बट इलेक्ट्रिकल काम करतना हांव थोड्यांक बेजार जाता की जायना गोत्तना हांवें थोड्या कडेन गेलो म्हाका इल्लें काम दिया आमी सुरवात केल्या मात्र इलेक्ट्रिकल
तेतून म्हणाले ना बा आमच्या संस्थांत तुका जावची कामां ना तूं त्या लेवलाक पावो न्हय तूं आमच्या कामां फिट न्हय म्हणलो बेजार जाले म्हाका यो देवा हांवें काले केलां हांवें काम करूं शेती आसलो व्यक्ती म्हूण म्हाका कोत्ता शेती हांव तेतून हांवें चिंतलें हांवें काले चिंतलें ओके आतां क्रिस्तांवच्या व्यक्तींक बिल्डरांक आनी पुरा आमी सूट जायना जाल्यार हांवें कोण हाडूं वचचें इनोवाचें कॉन्ट्रेक्टाड वचचें हांव सत्त थंय गेलो केर्नाळ वता आसलो एका महान इंजिनियरान म्हाका पयलो एक काम दिल्लें म्हळ्यार ताणें हांवें कितले कितें हें घर बांदतना जाल्यार इंजिनियर जोत्ताल्लो आनी त्या दिसा जें हांवें पांय धरून बेसांव मागलां तांत म्हाका कितें तांत लज ना हांवें सांगूंक कित्याक म्हळ्यार ताणें दिल्ल्या कामांत हांव वयर आयलो ताजे उपरांत सगळे क्रिस्तांव सपोर्ट केलो म्हाका पयलें दिवं जावं करून मेलविन पिरीस आसले एका महान संगीतकारान ताजी उडलुडली दोन दोन तीन घरां दिल्यांत माईक सैमानाचें येदोडलें घर बांदलें तें म्हाका दिलां आल्बर्ट पेरी आल्बर्ट पायस येदोडलो बिल्डर ताणें बरी कितलीं कामां दिलां ताजे उपरांत म्हाका क्रिस्तांवांनी जबरदस्त सपोर्ट केला तशें म्हणटाना हांव खंयच्यान ती ताणें दिवं ना म्हणून पूण सुरवातेचे दीस म्हणटाना थोड्यांनी म्हाका म्हज्या दोळ्यान दूख काडयलां म्हाका बेजार केला बट हांवें आज तांचे खातीर मागलां आनी त्याच व्यक्तीनी ताज्या उपरांत कोणें म्हाका सांगिल्ले व्यक्ती आसात पळय तित थोडे मनीस म्हजे कडेन हेल्पी सरना आयल्यात आनी हांवें बऱ्या मनान तांकां केलां जावं तें देवा गर्गां तितलेंच हांव तें मात सांगता शिवाय हांव कोणाक दुरसाना इन्सल्ट करना कित्याक म्हणल्यार तें म्हज्या नशिबांत हांवें भोगूंक आसलें हांवें भोगला शिवाय तें देवाची महिमा खुशी जाली तुवें विचारलें पूण थोडे पटी भितर दुखता थोडे पटी बेजाराय जाता सांगू मनशां आसनात थोडे दुर्स जातात थोडे पटी म्हजे वस्तू म्हजी येवची स्टायल पळोवन थोडे चिंतात वो अहंकारी वो पयशेवालो वो ग्रेस्त मनीस म्हणून थोडे म्हणटात बट एकेका उंडयेच्या शिताक हांवें काडिल्ले कश्ट घरांत जाय तितले आसल्यार ते म्हाका मात्र सोडून म्हज्या पतीनेक सोडून म्हज्या पुताक कुत्तो ना ताका ते कशे दोळ मेळोवना तें हें सत गजाल रोशन जोड आमच्या सगळ्या कोंकणांत आनी कोंकणा भायर एंकर जोड नरो ना एमसी जोड नरो ना एक फामाद नांव पूण आज इतल्या एका शिखराच्या उत्तुंगाक तुवें पावाचें जाल्यार हर एका व्यक्तीक एका उत्तुंगाक पावोवंक पयलें ताणें दवरलें मेट आनी सुरविल्लीं मेटां आसात ह्या एमसी क्षेत्रांत तुमी पांय दवरतना तुमचो अनुभव आमच्या विक्षेका संगी तुमी वांटून घेतल्यार बारीक बरें आसलें एमसी जायचें म्हणून चिंतलोय न्ही आशिल्लोय न्ही हांवें एक पटी तुमच्या पयल्या चॅनलार सांगलें व्हड आसा एका भावाक प्रोग्राम मारलें ताका तें एटेंड जायनासतना म्हाका ताणें धडल्लें आनी थंयसर हांवें थोडे मिस्टेक केल्ले बट हांवें तें सोमा करून ते दाळा म्हाका टायटस नरो ना म्हजो गुरू टायटस नरो ना कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा हांवें ताजे विचारलें कशें प्रोग्राम करचें कशें उलयचें गुरू म्हळ्यार तो म्हजो बापू सोबूत तो ताजे दिसा हांवें तें प्रोग्राम केल्लें आनी म्हज्या भावांनी एन्ड्रूनी म्हाका खूब केल्ली पूण ताज्या नंतर म्हाका भोगलें हांवें कित्याक एम सी जावन जोगी म्हणून म्हाका एक आशा आयली मागीर त्या वेळार हांव कोडियाळ येताना म्हाका एक आशा पळय हांव म्हाका इल्लेशें इल्लें नांव करया त्या दोळो उडलुडलें मंगळुरांत नवार्दीक कार्यनिर्वाहक म्हाका त्या दोळो खंय गेल्यार रोसागत खंयच्या माटवान रस कोण जूड हांकां उरलां पुरो कन्फ्युजन येता उडलुडलें एम सीक आज कोणाचें नांव काडना काय लागत तें एकल्याचें नांव काडल्यार एकला बेजार जाता तितल्या खातीर उडलुडलें आनी सत्त गजाल सर हांव सांगता पुरो एम सी आतां आमचो एम सीचो ग्रूप आहे दोगी जाण आसात एम सीच्या ग्रुपांत कित्याक म्हळ्यार हांव कोणाय एम सीच्या विशयान एक कमेंट करचो मनीस न्ही हांव सगळ्यांच्या विशयान बरें दवरयता बरें केल्यार तांच्या वचून शिता सांगता तुवें तें बरें केलां म्हूण पाठ जाल्यार हांव तांच्या वचून सांगता हांव गांवार सांगून भोवू न्हू तांचें नांव पाठ करूंचो कित्याक म्हळ्यार हांवूय एक कार्यनिर्वाहक हांवें जावन आनी एकल्या विशयान कोडी काडल्यार ते रसलो देव पळयता ते येतिक्स म्हूण एकल्यान म्हाका तें सवाल विचारलां आसून तें मागीर सांगता पूण ताचे उपरांत हांवें कार्य आरंभ केलें ताचे उपरांत रोस स्टार्ट केले रोस इल्ले क्लिक जाले आनी त्यात्त व्यक्तीने मागीर म्हाका काजारां दिवंक सुरू केली आनी त्यात्त व्यक्ती परत गेला त्या एक दोन हप्त्या दिसा एकलो हांव एक बसपे गेल्लो कुलशेकर गेल्लो ती म्हणटात आमच्या काजाराक 27 इयर्सां पयलीं तुवें केल्लें जूड म्हणून हांवें सांगलें हांवूं न्ही घेवन तो दुसरो आसा जेवण म्हाकाय कोत्तलो तितलीं वर्सां जाल्यात म्हणून तितले एम सी केल्यात तितली एम सी केल्यात कित्याक म्हळ्यार ते खालतेपण आसल्या मात्र देव एका व्यक्तीक वर्ते करता थोडे पटी हांवूय सूख करता थोडे पटी हेरांक आसूंक वचून हांवूय सुखेदार जाता एक ल्हानशे इन्सिडंट सांगता एक पटी एका प्रोग्रामाक हांव एम सी करूंक गेल्लो एका भुरगीं आसली थंयसर भुरग्यांक सवाल म्हळ्यार म्हाका इल्लीशी खुशी इसारची म्हाका एक संवय काली म्हळ्यार
तुझे डैडीचे नाव घालें वॉट्स युअर डॅड्स नेम वॉट्स युअर मॉम्स नेम तशें अशें विचारलें. दोगां भुरग्यांनी बरोबर बारीक बारीक थाळ्यो मारल्यो तांकां. म्हाका हांवें सांगलें मुकली एमसी जायची तुमी, मुकली फुडार जायची, आमचो भविश्य जायची तुमी म्हण. एका भुरग्याडे विचारलें, भुरग्याक ताका आय डोंट नो म्हणलें. हांवें सांगलें यू डोंट नो युअर डॅड एन्ड मॉम्स नेम म्हणून विचारलें. हांवें सकळ आसली, म्हाकाय खुशी जाली सकळ आसलेलें म्हूण. बट सत गजाल सांगता सर, त्या मनशान म्हाका शिदा येवन सांगलें आमच्या भुरग्याक मुखार आपोवन हाडना आनी आमकां मर्यादेक हाडली घेवन इन्सल्ट केली, इन्सल्ट केली घेवन. आज सत गजाल तुमच्या माध्यमा मुखार हांव सांगता, तांच्या हांव बोक्षणां मागता. कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा हांवें तें केल्लें सूख म्हूण म्हाका भोगलें, बट ती मागीर म्हाका मेळोना ती थोडी. मागीर ताज्या उपरांत एक तीन वर्सां पयलें तो विशय, ताज्या उपरांत आनी ह्या पटी आतां मुस्तक आजार आसा. तांकां पयलें सांगलें भुरग्यांची नांवां दिया, डिटेल्स दिया, हांव तूं वाचून सांगता. हांव भुरग्यांक मागीर दिना, कित्याक म्हळ्यार ती चूक करना, एका पेरंट्साक हांव हट करना. आनी कोणाक आमी हट करचें, आसूंक घेचें या कोणाचे एक पांय ओडचें. थोडे म्हाका पांय ओडटले म्हणटात, कित्याक म्हळ्यार हेरांक आसूं वचून आमी कश्टार पडटा. देखून तुमचे सवाल ते म्हाका बरें रोसले सर. जूड पोर एका जाग्या गेल्ल्या मुडू भितर येतना एक फॅमिली तुका असं पळोवन आसली आनी हांवें तुवें तें ऑब्जर्व केल्लें. तुका वडा सावन चिंता आनी पळय लोक तुका खंय तावन खंय परकिता, तूं कशें एंकर करताय वा कशें तूं एमसी करताय म्हळ्यार तें एक निदर्शन म्हाका त्या दीस कळ्ळें. आतां तुका तुज्या ह्या फिल्डांत तुका पाठिंबो दिल्ले आनी तुजे आदर्श व्यक्ती कोण? पाठिंबो दिल्ले सगळे आसात, कोणाच्या एकल्याचें नांव काडूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार जावं दिते केटर्स, जावं दिते एमसी, जावं दिते सिंगर्स. सिंगर्सां वांगडा म्हजो संबंद मस्त, तुका बरो कळीत आसा, मस्त सिंगर्सांक हांव पुरा डेकोरेटर्स. तुमकां आसा, तुमचेंच व्हडलें आसा समजतो रोज रेंजर्स पुरा. आनी हांवें म्हणचें हांवें म्हणटाना म्हाका उडास आयलो, कित्याक म्हणल्यार तोय म्हजो मोगाचो इश्ट सकळी ये ये म्हणून हांव कोणाची नांवां काडना. कालाक म्हळ्यार तांणी म्हाका सपोर्ट केला, तांणी म्हाका प्रोत्साहन दिला, तांणी ते म्हजे आदर्श व्यक्ती ते. तशें म्हणटाना तुजो खंयचो गांवांत तूं तुका तुका लोक पसंद करता, खंयचो लोक तुका पसंद करना ना. थंयसर ग्रेस्तांचेय फंक्शनां गेल्यांत, दुबळ्यांचेय गेल्यांत, मिडल क्लासाचे फंक्शनां गेल्यांत, एक फावटी मायक नासतना एमसी गेल्या म्हणून ताळो जोरा नाल्यार बाचाव ना जाल्यार वयर न्ही म्हणचे तुका गजल. तशें म्हणटा आसतना पोजिशन हें तुमकां एक निदर्शन दिता. हांवें कडेन खुर्चें कर की तशें निर्मार्ग भशेन गेल्लो. जूड आमचें फंक्शन बूक कर बा म्हणाले, बूक कर म्हणटाना म्हाका बूक केलें हांवें. आमच्याल्या दुबळ्यांचे काजार बा तूं एडजस्ट करीचे करया सर, आमी कार्यनिर्वण आसचे आमी तितलां करत गेलो. हांव दुबळो ग्रस्त म्हणून हांवें हांवें चिंतूं ना. म्हजे कडेन आसचेल्ले बरें हांव वस्तूर इल्लो बरो घालता. म्हाका म्हजे मिसेस केदाळे म्हाका ताका गुरू ते मॅचींग वस्तूर घाल, शर्ट घाल ना, एमसी वचो नाका. ते करेक्ट सांगता ते. आनी हांवें सगळ्यांनी चिंतचें म्हजे वस्तूर बरो आयर्लंडाचें म्हणून. हांवें सत्त सांगता मोंथरम दुत्त काडचें हांवें आमच्या मोंथरमाच्या तो म्हाका थोडी फावटी फ्री दिता वस्तू काड. तशें काड ते त्या दीस हांव बरें सुटांनी घेवन बरें वस्तूर घालून त्या गेलो. व्हरतना व्हडलो माठो घालो, हे कोणाचें बाबा दुबळ्यांचें म्हळ्यार कोणाचें घेवन. जाल्यार हांव लोक भितर येताना व्हडली व्हडली बोटली सुवास ब्लॅक लेबल व्हडली व्हडली विस्की दवरल्यात. हे देवा हें कळ्या वाचता घेवन दुबळ्यांचें म्हळां. भितर वचून पळयताना लोक थोडोसो येवन बसला, लागला की 1200 लोक आहा. काजार कोणाचें घे म्हळ्यार त्या दनियाच्या घरा वावर करतल्या एका चेडवाचें काम, सॉरी काजार. तांणी येदी व्हडली सरबराय केल्या, इतले व्हडले मनशां आयल्यात. हांवें चिंतलें आमी दुबळ्यांचे काजार म्हणत जाल्यार हांवें फरक करूं ना. हांव कालें प्रिपेर करून गेल्लो, हांव कालें चिंतून गेल्लो, बरें कार्य केलें. तांणी दुडू दिता न्हय, हांव कितें नॉर्मल काणें म्हणून तांकां कोत्ता तेत्त दिलें. बट हांवें खंयच्यान ती पर्सनेलिटी करूं ना. ते एक इन्सिडेंट सर, ते म्हाका एक बूद शिकयल्लें कार्य तें. एक एमसी तो जावं दितो ग्रेस्त, जावं दितो दुबळो, जावं दितो पापारी म्हणून आमी भेदभाव केल्यार तो लोकी मानिना, वयर आल्लो देवी मानिना. जूड ह्या सकट क्षेत्रांनी तुजो अनुभव तुका खूब जाला. आतां एक सवाल, ह्या सगळ्या क्षेत्रा पैकी तुजें एक मुखा म्हळें पळयलें आसलें समाजसेवा करची. कित्याक म्हळ्यार उजव्या हाताक दिल्लें दव्या हाताक कळ नजो, दव्या हाताक दिल्लें उजव्या हाताक कळ नजो आनी ताका निदर्शन हांव. कित्याक म्हळ्यार फाटल्या 6 वर्सांतल्यान म्हज्या घराचें काम करूंक हांव मस्त कसून आसा. आतां म्हजी बायल बारीक गेल्या जावं करो आनी तिच्या त्या सहकारान आतां म्हजें घर एक कृत्व जावन येता. आनी थोडे फावटी तूं आतां इतलें सुबेज घर बांदतना म्हाकाय भोगतालें एक व्हडलें घर बांदी जें म्हणून.
पूण म्हाका देवान कितलें तांक दिलां त्या पैकी हांवें आतां म्हजें घर उबें जावन येता. आनी ह्या घरांत म्हजी समस्या येतना तुवें तुजे कडेन सांगतना तूं शीद आयलय आनी तुजें तें मोवाळ मोन पळोवन म्हाका मस्त खुशी जाली. आनी म्हज्या बायलेक सांगलें हांवें कलेय प्रॉब्लम्स जाल्यार जुडा कडेन सांगल्यार तें तो तक्षण तें सॉल्व करून दिता म्हूण हें म्हजें चिंतप. पूण तुका कशें भोगता समस्या भोग कित्याक म्हणल्यार तुजें मोवाळ काळीज हांवें लक्षिल्ल्यान पळयलां आनी उरल्यांनी कशें पळयलां तें म्हाका गुत्तुना. पूण तुका समस्या करतना कसलो तूं अनुभव भोगला तुवें कसलो संतोश तुवें अनुभव केलाय? समाज सेवा म्हणटा आसतना आमी काले म्हणटा तें डंगुरा मारता म्हळ्यार हांवें तें फेरोवचें तें करून समज केल्यार देवी मेसवाना या कोणी मेसवाना. तूं केल्लें सांगून भोवनाका हांवें केलें हांवें दिलें ना उजवें हाता दिल्लें दावें हाताक तें सांगलें सत तें. बट हाका प्रेरण म्हजे व्हकल सत गजाल प्रेरण म्हजे व्हकल कित्याक म्हणटा ताणें खेदाळें सांगचें खंयचेंय करताय सांगून करनाका खंयचेंय करताय गजय नाका खंयचेंय करताय बऱ्या मनान कर. आनी कित्याक म्हळ्यार तें नांवाकय आशेनातले व्यक्ती तें जावनी म्हजो पूत जावन दी दोगांय. तुवें खंय म्हणी मिडियार या खंयच्यार म्हणी खंय म्हणी पळयलां म्हज्या व्हंकलेचे फोटो पळयल्या की या म्हज्या पुताचे खंय फोटो पळयल्या की आज हांकां म्हज्या पुताक आपयले हांवें ये रे एक थोंड दाखय रे म्हणून फाटल्यान तुका सपोर्ट करता भिरांकूळ सपोर्ट करतात. म्हाका म्हाका सद गजाल सांगता इतली प्रोग्राम हांव करतां इतले कडेन हांव खाली म्हणिल्लें बरें करता म्हज्या पुतान आनी बायलेन कोणाक एकल्या मनशाक धाडला की म्हणल्यार म्हाका करतना हांव विचारूंक विचारना हांव कोणा कडेन सांगूंक सांगना कित्याक म्हळ्यार हांव खंयच्याय एका मिडियान ना खंयच्याय एका मिडियान ना इवन वॉट्सॅपान मात यूज करता मागीर काल तुजे फेसबूक तुजे इंस्टाग्राम या खंयच्या देंव ना म्हाका तें नाकाय नाका कित्याक म्हळ्यार थान तुरी घेवन हांवें कॉन्ट्रवर्सी कित्याक करची. म्हाका मस्त जाण विचारता जूड तूं फेसबुकाक ये तूं इंस्टाग्रामाक ये तूं ताका ये हाका ये म्हणून. बट हांव थोडे संस्थेचे धाडटाना थोडे म्हाका म्हणटाले वकाले धाडटा म्हाका लाखांनी जोडटा म्हणून तें मात्र म्हाका कमेंट येतालें. बट आमी समाज सेवा म्हणलें केदाळे तुका म्हणून न्ही कितली कितली गी आसतली हांव केदाळे सांगून येदोळ म्हणसर हांव वसोवना आनी येदोळ म्हणसर हांवें तें सांगूंक ना आनी मुखारी सांगना तें कित्याक म्हळ्यार तिसत गजाल हांव हांगा तें रावयता. जूड तुज्या विशयांत म्हाका एक थोडे पटी सत्य सांगचें जाल्यार म्हाका इल्लोसो मोसोर कित्याक की म्हळ्यार तूं फेसबुकार न्हय इंस्टाग्रामार न्हय खंयच्याय सोशल मिडियार न्हय तुजे लागीं जीमेल आय डी ना पूण जाल्यारय तुवें खंयची खंयचीय कार्यक्रमां जावं पुरो टी व्ही जावंची खंयची कार्यक्रमां लोक एक काल म्हणटात दादोसकायन हरी हरी लोक पळयता दादोसकायन लोक पळयता तुका कित अशें पब्लिसिटी आनी एक कोंकणीचो एक हिरो जावन तूं आज उपजोवन आयलाय हें कशें कशें साथ दिता हाव इट इज पॉसिबल कशें जालें हें? नांवा फाटल्यान गेल्लो न्ही पयशे फाटल्यान गेल्लो कित्याक म्हळ्यार एम सी म्हळ्यार म्हजो दिसपडतो ग्रास तें एम सी कर बट केदाळ तूं बरें करताय लोक तुका सपोर्ट करता केदाळ तुजे कडेन कालतिकाय आसा लोक तुका सपोर्ट करता तेंत म्हळ्यार उडयलो हांवें म्हाका थोडे व्यक्ती म्हणटात वो हांकारी म्हणून म्हळ्यार म्हजी येवची स्टायल तशी म्हाका म्हज्या एका मोगाच्या व्यक्तीन सांगिल्लें आमच्या लॅसली रेगून जूड खंय येताय जाल्यार गत्तार वसो जे पब्लिसिटी दिजे म्हणून आनी आमी हांव आसा म्हूण कळजे म्हणून तोय तो सोदता म्हज्या तेजीस होतो आनी म्हजो मोगाचो इश्ट तो ते हांवें घट्ट धरले कित्याक म्हळ्यार ताणें एकच उतर म्हाका सांगिल्लें जूड जनवरी येवन दी पावस येवन दी वारें येवन दी वादळ येवन दी तुवें चार्जीस एकच तारखान घेवचे फस्ट बिगिनींग जावन एन्ड डे म्हणसर आज एम सी म्हणून म्हणटना तुवें एका पार्टीक तुवें लुटचें न्ही आज एम सी ती खाली आसात म्हणून तुवें उणें खाणोवचें न्ही ती एक हांवें खाणिल्लें म्हणलें ताचें तांणी एक निदर्शन हांवें खाण केल्लें तो आज नवार्दीक जालो तो हांव ताका केदाळें मेसोवचें हांवें तें म्हजो म्हाका इश्ट तशें मिडिया ना जावंक पुरो बट तुमचे जसले इश्ट आसात आज हे क्रेडीट तुमच्या जसले इश्टाक दिवचें हांवें म्हजे फेसबुकार जल्मा दीस तुवें पळयलाय काय 200-300 जण तांचेर शेअर करतात तांच्या वॉट्सॅपार घालतात हांवें तें पळयताना म्हाका थोडी थोडी दूख येता कित्याक म्हळ्यार हांवें कालें केलां म्हणून साधन केलां हांवें साधन केल्लें कांय ना बट तो लोकांक दिल्लो मोग हांव कित्याक तुका सांगता थोड्या दिसा आदी त्या दळा हांव दैज वॉल्डार एंकरींग करनासलो अचानक म्हाका एक स्ट्रोक जालो म्हज्या तकलेक स्ट्रोक जालो स्ट्रोक जाताना हांव बेड्डार पडलो लोळ्ळो म्हजे बायल इमिडियट तें थंय आयलें म्हजो पुतांनी पळयलें म्हज्या साडवान जावन ताच्या पतीन पुरो म्हाका पळयलें त्या दळाचो उमेद हजार हजार लोकांनी मागलें म्हज्या खातीर हजार हजार लोकांनी मागलें हांवें कोणा कडेन मागोवंक सांगलां की
तुम्ही मागला, तुम्ही म्हज्या खातीर मागला, उरल्या लोकांनी मागला. आज जाऊन जिवंत आसा जाल्यार एक देवाचा बेसावांत आनी तुमच्या जाल्या व्यक्तींनी आनी नांव पटल्यान आयलां गोत्तू ना थोडे म्हाका कमेंट करतले आसात, ताका इंग्लीश येना म्हणटाले थोडे सुरू सुरू इंग्लीश येनाटले शिकलो मागीर इंग्लीश येनाटले शिकलो हांव काय अदानी सोयपूत न्ही अंबानी सोयपूत न्ही हांव सिरिल्लो सोपूत कळ्ळें तुका हांव सिरिल्लो असो एक साच्या बऱ्या मनशा असो तूं एक एक उलोवपी तशें तेच देणें म्हज्या डे आयलां सोडल्यार रोशन फेमस जाला म्हणून सांगल्लो बोल्लो ना केंसर कोडलो जाला म्हणून सांगल्लें ना हाका प्रेरण तुमी मात्र हें सगळें म्हज्या मोगाच्या व्यक्तीच्या मनशां तुमच्या जाल्या व्यक्तीच्यान आज कोणी कार्य हें पळयलां इल्लो लोक पळयल्यार म्हणना तांच्या बेसांवान देखून तितलो मात सांगता तेंत सावल्लो तुवें आतां म्हळें तुका हुशार नासतना तुका स्ट्रोक जाल्लो आनी तूं बेड्डार आसुल्लो म्हणून म्हजें सावल इतलेंच तुका तुज्या बऱ्या वेळार या तुज्या कश्टांच्या वेळार खंयच्या वेळार तुका देवान तुका आपोडलां म्हणून तुका तुजे जिनयेंत भोगलां गी 100% भोगलां घाल्याक म्हळ्यार आमी थोडे पटी इल्लोसो दडकू बुडकू या गम्मत कितें तूं कांय कोत्ता ओत्ता पळयतलो आचे व्हडलें तोट आहा थंय तुजे खंय ते मूड भितर आलांगर व्हडलो तोट आहा थंय गेला थाजोटी गेला तशें म्हणटाना सर देवान आपोडलें कित्याक म्हळ्यार हांवें एक लगभग एक 7-8 वर्सां एका कश्टार आहलो एक म्हाका एक एक डिस्टर्बन्स जालो म्हज्या जिवितांत म्हाका जिवत नाका हें जिवीती नाका तें सवाल हांवें दुसऱ्यांक विचारलें बट म्हज्या जिवितांनी जाल्लें बट त्या वेळार एका मागण्याच्या मनशान म्हज्या खातीर मागिल्लें ताणें म्हाका देवाची ससई मागिल्ली जेजून म्हाका बेसावन दिल्लें आनी म्हजें तें कश्ट पर्यार जाल्लें देखून त्या दिसताना आज म्हण सर हांव देवा घर घर दिता आनी हांवें वर्ण म्हाका जेजूचेर मात पाती हांव दुसऱ्या खंयच्याय खंयच्या विशयांनी हांव चिंतना हांवें खालें मागाचें खालें म्हाका जाय हांवें जेजू कडेन मात्र मागचें ती म्हजी लांबतावणी सवय आतांय सवय मुखारी सवय ते मात्र सद गजाल. सो तुज्या जिवितांत तुका देवान आपोडला म्हणल्यार बगप तुका आयलां जी देवान आपोडना म्हटल्यार खंय एक हळ्ळें जाल्ले व्यक्तीक आज हांगासर येवन पावला जाल्यार आज तुमी म्हज्या घरा आयल्या जाल्यार सांगनासतना आयल्या जाल्यार हाका कारण कोण तो मात्र तो मात्र दुसरो कोणी कारण न्ही. जूड आज तूं यशस्वेच्या पावंडार आसाय तुज्या जिवितांतली जायती घडितां आमच्या संगी आमच्या विक्षकाक संगी तुवें वांटून घेतलाय एक गाद आसा हर एका यशस्वी पुरुषाच्या फाटल्यान एक यशस्वी स्त्री आसा हांव सांगतां हर एका यशस्वी पुरुषाच्या फाटल्यान स्त्री मात्र न्ही तुज्या फॅमिलींत एक पुती आसा देखून तुज्या फॅमिलीचे सेंटिमेंट्स आमच्या विक्षका संगी वांटून घेताय तांणी आज दिल्लो म्हाका पाठिंबो हें म्हाका बूस्ट म्हणटा आमी प्रेरण दे म्हाका प्रेरण कित्याक म्हळ्यार फस्ट म्हजे इल्लें म्हज्या भाशेचेर इल्लें होल्ड नातलें स्पेशल इंग्लिशाचेर आनी थोडी पटी कन्नडान करतना जाल्यार हांवें गीता कडेन विचारचें हें कशें उलयल्यार तर म्हाका गळी पडटा तेजे खंय म्हणजे उलयलें सोमा जायनाटल्यार काय लागता तशें उलयलो तूं सोमा उलयचें प्रॅक्टीस करचें तें सांगतना खंयच्या मनशाक कितें एक हांव येतोड खंय ताजे विशयान हुगलीक उलयलें ना खंय सांगलें ना तुमच्या सवालाक मात जाप दिता खंडी जावन ताणें म्हाका प्रेरण दिलां मेळिल्ल्या दिसा तावन प्रेरण दिलां आनी ते खेदोळे म्हाका म्हणटा हांव आज आयर्लंड आसलो तुज्या खातीर म्हणून त्यो सांगून सांगून म्हणटा म्हाका थोडी पटी आयल्यार सांगता आतां परवांत येता 17 तारखेर जाल्यारय ते म्हणटा मेळाच्या 17 तारखेर 17 म्हळ्यार ही न्ही मेळाच्या जाल्यार ते म्हणटा हांव तुज्या खातीर काम करतां तें सत गजाल तें पुरुशार नाटल्या वेळार तें म्हज्या खातीर तयल्लें तेय सत गजाल आनी तेंत निदर्शन म्हजो पुती ताका एक निदर्शन तुमकां धाकटे दिता येलो शासन कोण एकल्या लॅक्चरान विचारलें की म्हज्या पुताडे जूड नरोन ना तुका काले संबंद घे म्हणून म्हळ्यार तो खंय झळको गजाल केला नरोन ना नरोन ना कशें गोत्तर कोणें कोणें काले विचारलें म्हाका गोत्ती ना म्हाका कोण म्हणून हांवें दोळे घेतना देखून तो संबंद म्हणलें बरी न्ही म्हजो बापूय मात म्हणलो की तो म्हळ्यार जोक जोक गी काले गे म्हणून हांवें खेदाळी म्हज्या पुतान जुडसो पूत म्हणून सांगून तो भोवंक भोवना तो खेदाळी म्हाका म्हणटा हांवें तुज्या नांवान वयर पडोवंक पडना म्हणून बट ताणें म्हणचें हांव म्हज्या नांवार येता म्हणून म्हाका तें खुशी एक फस्ट ऑफ ऑल आनी एकटी सांगता तें गरजे मात म्हाका मर्जेक म्हाका यूज करता तें सत तें मनशा सैम तो तें बिकॉज देट इज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणजे सीट जायचे आनी कोणी कोणी पुलिसांनी धरले कोणी उपाध दिले जाल्यार त्या दाळा मात्र तो म्हणटा म्हज्या डॅडाचे कॉल करी जेवण मम्मी कडेन सांगता डॅडा डॅडा ना जाल्यार तो म्हज्या खबरेक घेतल्या ना तो ताजे इतल्या एक जीव सदाशे म्हणटात पळय तशें बट ताणें केल्लो उपकार ताणें केल्लो त्याग ताणें दिल्लो एक मोग त्या बऱ्या मनान मात्र आज हांव कार्यनिर्वाह जालां
एखादे एक टी वी निरूपक जाला जाल्यार तांच्या मोगान शिवाय तांच्या बेसावान शिवाय दुसरें कितेंच ना सर ते तांकां हें सगळें म्हजे आज कितें हांवें भोगल्या तुमच्या तान जोडला पळय ताका कारण ती दोगां जोड म्हजे एक निमाणें सवाल दिव्यावाणी लायव यूट्यूब चॅनलाक एक नवे कार्यक्रम प्रारंभ करचे म्हूण हांवें चिंता पाठयतना म्हाका पाठिंबो दिल्लो पयलो व्यक्ती तूं जावन आसा आनी तें नांवूय तुवेंच सुचायिल्लें जावन आसा म्हज्या जिवितांतली मेटा न्हय केवल पाठिंबो मात्र दिलो आनी निस्वार्थ रितीर कितेंच काण घेनासतना आमच्या सगळ्या कार्यक्रमाची जबाबदारी तुवें वयसले न्हय केवल दिव्यवाणी मगर हेर माध्यमाचे सभार ऑर्गनायजेशन्स आसात मिडियाचे चॅनलां आसात त्या सर्व चॅनलांत तुमी तुमची सेवा दिल्या आनी फामाद जाल्यात ह्या विशयांत थोडी बघणां आमच्या वीक्षका संगी वांटून घेवंक हांव तुमकां विनंती करतां म्हाका कितें म्हणून तुमच्या चॅनला येवच्या पयलें हांव एक 8 वर्सां पयलें आयर्लंडाक गेल्लो आयर्लंडांत पाटी येतना ते जाला म्हजो मोगाचो इश्ट प्रवीण तावरो दायजींत वावर करता तो मार्केटींग मॅनेजर ताणें म्हळ्यार जूड तूं फाटी आयला म्हूण कळचें जाल्यार तूं टी व्हीर येजें म्हणलो म्हाका एक ताणें ऑपॉर्चुनिटी दिली सगळें म्हाका हांव मिडियान खंय शिकूं ना मिडियान म्हाका कांय नॉलेज ना हांव झिरो म्हाका मिडियान खंय येना आमी एम सी करच्याक आनी मिडिया तुमकां वत आसा एम सी करच्याक आनी मिडियाक रात दीस फरक आसा दीस रात खंय दोळ्याचे कॉन्टेक्ट तुमचे ते कशें आसा जे कशें हावभाव आसा जे कशें कमुनशाड उलयचे ताचे विशयान आमी कशें स्टडी करीचे इट्स अ व्हेरी हार्ड वर्क ते आनी ताणें म्हाका ते अवकाश दिलो आनी वॉल्टी सरान म्हाका बरें सपोर्ट केलो जूड यू आर द टॅलंटेड पर्सन डू इट म्हणलो म्हाका देखून आज पयल्यान पयलें हांव वॉल्टर नंदळीक हांव चेपे उलयतां कित्याक म्हळ्यार म्हजो तो म्हाका इश्ट पयल्यान जावन इश्ट मस्त वर्सांत जावन इश्ट तो आजुनूय इश्ट हांवूय बरो वळखता म्हाका एक भोव लक्षिल्लो हां कित्याक म्हळ्यार तळ्या एका व्यक्तीन आमच्या समाजाचे एसेट म्हणटा ताका हांव थोडे चिंतात आज काही दिव्या दिव्यावाणीक आयलो म्हणलें कुठलें काही जूड काही दायज वळार काही लढाय करना आयलो की या काही सोडना आयलो की म्हूण ना बिलकूल ना हांवें फकत थंय केल्ली सेवा तुमच्या जाग्यार येवन हांवें करची सेवा कितेंय प्रतिफळ जावं करूं म्हाका हांवें एम सी बरें जाल्लें आनी खुशी जाल्लें आनी म्हाका 2 MC सर दिला जावं करूं तें खंडीत जावन तें सत तें तर जर हांवें तें जोडूं ना म्हूण सांगता जाल्यार कितलीं लोक म्हाका येवन सांगता तुका टी व्हीर पळयलें तुका युट्यूबार पळयलें तुका थंय पळयलें हांगा पळयलें म्हणटा नाल्यार तत्व म्हणून उडलो बिद्रान ती म्हाका मागीर एकली पोर एक प्रोग्राम येता ना वाल्टी वटेन वचून कशें फोटो काडटा तशें म्हजे घेवन फोटो काडल्यात हांवें चिंची हांवें कळलें सदन केलां पूण सर तुमी थंयसर अवकाश मेळ्ळो मागीर म्हाका हुशार नाडटा वेळार मात्र म्हाका दायजी वचूंक जावना शिवाय आजुनूय ते म्हाका आपयतात जूड तुका वेळ आसल्या दायजी की म्हाका वचूंक जावना एक म्हजी भलायकी बरी नातली आनी एक म्हाका कमिटमेंट म्हळ्यार हेल्थ इज वेल्थ म्हणटा आमी तशें म्हाका वचूंक जावना शिवाय त्या म्हाका इल्लें सिजन जोर इल्लेशें एम सी ओ खेदाळे म्हणटा खंय गेल्यार दिसता म्हणून ओ एम सी दिल्लो मसरी तूं सिजन आसले जोडी जेस्ट तशें न्ही हे मसरी म्हळ्यार तसो न्ही म्हजो मोगाचो इश्ट तो मोगाचो मसोर मोग न्ही न्ही ते म्हणटा म्हणजे ताचेर जाय तितले आहात तशें सर ताचे उपरांत आमी ओडोडल्या आमच्या समाजांत इतले सेवा केल्ले व्यक्ती आहात तेरे मरे काय म्हण आसा ते जाल्यार तुमी म्हजे कडेन सांगून लागला की 8-9 महिने जाले जूड आमच्या चॅनलाक येवन करताय घेवन खंडीत बट म्हाका येवंक साद जावना म्हाका मोनी नातलें कित्याक म्हळ्यार प्रत्येक म्हज्या जिवितान म्हाका धोको नाको आहलो मिडियांतलो धोको न्ही म्हज्या जिवितांतलो धोको हांवें हेवटी बसुल्लो कटल्यार न्हिदिल्लीं दोळ्यान दिवलीं दुकां ती म्हज्या कुटुंबामांत गोत्तू आनी म्हज्या देवा गोत्तू सोड न्हू आज तुमी प्रत्येक आतां येता म्हणटा हांवें चिंतलें ओड ना कले म्हणून सादान केल्ल्या लोकां मुखार दाखया खंडीत तांकां तांचे खातीर काम करया आमची पाट कोणी तापुरता की तापुरना की ते सेकेंडरी थींग बट त्या व्यक्तीन केल्लें सादन स्नेहालया रोशन बेळमण तांणी केल्लें सादन दोळ्यान आमी ताचे पयलीं हे शो जावचे पयलीं थंय गेल्या आमच्या दोळ्यांत दूख येता तांणी करचें साधन तांणी करची सेवा जर तर म्हज्या एका मनशाक कुडी काडूं सलीस जर तर थंय वचून तांणी पळयलें जाल्यार मात्र तांणी करचे कश्ट कळटात देखून आज तुमच्या वटेन आसा हांव कितलो तेंप हें आतां वावर करता हांव नेणा देव म्हाका केदार तांक दिता गुत्तू ना बट हांवें एकूच मागचें म्हज्या पुती नेणा आनी पुतान साकार दिवचे ते मात तांच्या साकारान आज तुमच्या वटेन आसा खंडी जावन हांव वावर करता आनी कोणीय लोकांक चिंचें नाका वो दायज वर्ल्डाचो एंटी या दिव्यवाणीचो एंटी या खंयच्या एम्सचो एंटी या खंयच्या कॅटरिंगाचो एंटी ना सर आमी सगळे एकच जर तर दोन हातीन आमी हात मेळून ताळयो मारता ते जाला हांव इम्प्रूव जाता म्हजी समाज इम्प्रूव जाता आनी आमचे संस्था इम्प्रूव जाता कित्याक तुमी निस्वार्थ सेवा करतात दिव्यवाणी जावन दी दायज वळ जावन दी निस्वार्थ सेवा म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळयल्लें देखून आज तुमी म्हाका तो अवकाश दिला तुमकां हांव आभार मानतां आनी हांगासर इंटरव्यू कोणाक हांगासर आयल्यात सांगनासतना
खंय भयले म्हणिल्ले जीव म्हणून दिता अण्ण पूण रोडे आसता म्हण तशें खंडीत जावन आनी तुमी हांव मात एंकरींग करना आमचे दोग व्हडले खांबे आसात ठाणी जावन उरल्यांक कोणाक अवकाश आसा तुमी हाडा हांवें दायजी वडलां ती वाल्टी कडेन हांवें सांगले आसा सर उरल्यांक अवकाश दिया आनी दायजी वडलां परत जळटा तुमचो संस्थे दोळ डिवोशन आसलो आनी अशेंय समाजीक कार्यांनी तें इम्प्रूव जावन दी सर तुमचो वावर हांव खंडीत जावन मेस वता आनी म्हजो फाटीं तुमकां केदाळे दिता सर दिव्यवाणी लायव्ह 6 वर्सां पयलें आरंभ जाल्लें मेच्या 3 तारखेर आतां 6 वर्सां उतरतना देवान धारवाड बेसावंक घालात आमच्या सुवार्थ प्रसाराच्या कार्यक्रमाचेर 1,05,000 सबस्क्रायबर आमकां आसात आनी हे चडावत सबस्क्रायबर आमचे हे कार्यक्रम आमचे वीक्षण कर्ण आसात तर ह्या आमच्या सबस्क्रायबर्स आनी आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह ह्या चॅनलाच्या वीक्षकांक तुमचो एक संदेश खंडीत जावन हांव काल म्हणटा सर म्हळ्यार आदीं कशें म्हाका दायजी वडलांनी लोकान पाठिंबो दिलो तत्व पाठिंबो ह्या संस्थेक येजे म्हजे कडेन तें पार्शालिटी ना जर तर एकलो काम बरें करता ताजी पाट आमी थापुडी जेत कोणीय जावं दितो जर तर एकलो MC जावन तर एकलो बिजनेसमॅन जावन हांवें इतल्या जाणां पयलें जाल्यार हांवें संदर्शनाक आपयलें हें ना म्हूण कोणी सांगले भारी उणें व्यक्ती थोडे चिंताले हांव आपयतां म्हणून म्हजे न्ही हांवें आतां ह्या तुमच्या संस्थेन हांवें आपयचें जाल्यार तुमच्या परमिशन हांवें काडचें विदावट युअर परमिशन म्हाका तांकां आपोवंक जायना पयलीं ज्या संस्थेन दायजी वडलां जाल्यार तांचे विदावट तांचे परमिशन हांवें आपोवंक जायना म्हजे एकल्यासो न्ही संस्थो सगळ्यांचो संस्थो जर तर तुमचो संस्थो म्हजो आदलो संस्थो म्हजो हांव म्हणून हांव काम करता जाल्यार आनी लोकांनी ह्या दोनूय संस्थ्याक हे उरले संस्था आसात दोनूय संस्थेनी जर तर आमी तांकां ते तांचे कार्यक्रम पळयता तांकां पाठिंबो दिता तांकां आमची पुल्या पाकळी दिता ह्या निस्वार्थ सेवा दिता संस्था वाडटात आमी वाडटा आमचो लोकय वाडटा आनी आमचे समाज बरी जाता इतलें मात्र हांव आशेता सर दुसरें मागीर दुडू भांगर येताना हाडलो ना वेताना व्हरना हें मात्र सत गजाल सर देव बरें करूं म्हणटा जूट आयचो भोव अमोलीक वेळ तुमचें संगीत तुमच्या घरा आनी तुमचें सुख दुख्ख आमी वांटून घेतलें आमी मात्र न्ही आमचे वीक्षक सगळे संवसारभर हे कार्यक्रम पळोवन आसात आमकां निजाकी व्हरतो संतोश आनी आमी आयचे हे कार्यक्रम अनौपचारीक रितीर एक प्रायोगीक म्हणटा आमी ह्या प्रिलिमिनरी म्हणटा प्राथमीक रितीर आमी एक आरंभ केल्लें जावन आसा नॉन फॉर्मल आंकडो म्हणटा आमी आमचो मुखलो आंकडो येवच्या हप्त्यांत जावन आरंभ जाता म्हज्या जिवितांतली मेटां म्हज्या जिवितांतली मेटां भोव आपुर्बायेचे कार्यक्रम समाजांत विविध शेतांनी सेवा दिवन आसचे विविध व्यक्तीच्या जिविता विशयान विविध व्यक्तीच्या तांच्या सेवे विशयान आनी समाजांतल्या विविध शेतांत आमी एक विशिश्ट रितीचे कार्यक्रम मांडून हाडटा आनी हे कार्यक्रम चलोवन व्हरतात आमच्या समेस्तांचे मोगाचे एंकर जूड नरोना तर मोगाच्या न्हू राखून रावा राखून रावा दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाक तुम्ही सबस्क्राईब करा ही गजल हरी एकल्यांक तुम्ही कळया हे लिंक सर्वांक तुम्ही शेअर करा आणि तुमचो मोगाचो पाठिंबो दिया आणि तसेच आमचे संगी सहकार दिवच्या मानेस्त जूड नरोनाक आम्ही सहकार देऊया देव बरें करू म्हणूया माझो मित्र रोशन आणि माझो मित्र रॉनी आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या तर्फेन तुमकां समेस्तांक म्हणटा देव बरें करू.